भावांनो, सगळ्यात पहिली तुमका दिवाळीच्यो हार्दिक शुभेच्छा. दिपोत्सव हो कार्यक्रम नेत्रावळी युवा मंचातर्फे गेली खूप वर्ष झाली हांगा चलत असा. आणि हांगा या नेत्रावळी युवा मंचाचे वतीन कितलेशेच संस्कृतिक सामाजिक कार्यक्रम राबयले जाता, ताची साक्षीदारूय हांव आसा. सगळ्यात चढ म्हाका उर्बा दिसता की आयचो जी सत्कार मूर्ती जे आज नेत्रावळी युवा मंचान जे सत्कार केले, हरशी जेन्ना आमी चड जेन्ना सत्कार करता तेन्ना एक दुसरे मनीस सामाजीक किंवा आमी राजकारणीक हातून करता, पूण आज जे सत्कार मूर्ती जाल्या खरें समाजा भितरल्यान सादो मनीस कसो आपली तळमळ करून जगता, कबाड कश्ट करता, जो आज म्हणटा आमी की सिल्वर स्पून चांदीचो चमचो तोंडा घेवन येना, ताका वारस ना, ताका वारस नासता, जो आपल्या हातूंतल्यान घडटा. दोन घटक आसता समाजा भितर, एक मनीस शिक्षण घेवन शिक्षणाचे बळार वचून मुखार घडटा, तसो दुसरो मनीस शिक्षण नासता, ताका एक परिस्थितीन शिक्षण मेळना, पूण तो मनीस आपल्या स्वताचे कर्तृत्वाचेर आपले स्वताचे बळाचे जे ज्ञान घेवन मुखार सरता, अशे हे सत्कार मूर्ती आज नेत्रावळी मंचा तर्फे ताणी सत्कार केलो. हांव नेत्रावळी युवा मंचा तर्फे चड हे करता, तांकां एक उर्बा दिता आणि तांकां वालोर दिता, कित्याक अशेच कित्याक आमच्या गांवा भितर आज असे कितलेशेच लोक आसात ज्यांनी स्वतःची आज इमेज केल्ली आसा या समाजा भितर, तांचे कितें ना कितें तरी देणी आसा. सो दुसरी गजाल, आज जेन्ना कला संस्कृतीक संचालनाच्या हातूंतल्यान दीप उत्सव झालो आणि हांगा जे प्रोग्राम्स झाले, या प्रोग्राम्सा भितर जाता तितली कला गुणाक वाव दिलो गेलो. इवन आतां सुद्दां आमचो सत्कार समारंभ सोंपता तेन्ना भुरग्यांचे किलबील आसा, भुरगीं सजून धजून आयिल्लीं आसा, भुरग्यांनी प्रॅक्टीस केल्या, हातूंतल्या अशे भुरग्यांक आज कलाचेर विश्वास आसा, तांकां कला भितर एक निपुणता जाता, तांकां जाय एक प्लॅटफॉर्म. सो हांव एक आमचे माननीय आमदार हांगा आसा, चड वेळ घेना, हांव थोडंच तांचे हे घेता की दोन दीस पयलीं हांगा सोम सांगेकार म्हणटा त्या सांगेच्या युवकांनी जे थोडे नेत्रावळीचे भुरगे, जे भिजुंद्रेचे भुरगे, वाडेचे भुरगे, असे ग्रुपाचो पंगड येवन तांणी जे फोक आर्ट प्रस्तूत केले, म्हाका खूप खंत भोगता की ते इन लायव्ह हांगा रावन पळोवपाचो म्हाका दुर्भाग्य झाले, म्हणजे म्हाका मेळूना, पूण थँक्स आज सोशल मिडिया, त्या सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान जे आज सोशल मिडिया चलता ताजेर हांवें हे जेन्ना पळयलें आनी हांव अजाब जालें की आमच्या नेत्रावळी विचुंद्र्या वाडे किंवा खंयच्याय दुर्गम भागांतले इवन मानगा नुन्या इवन वेल्ल्या देवऱ्या ह्या सारखे भुरगीं आज इतले फोकाट जे आमकांय खबर ना, तांणी इतले सुंदर समयी नृत्य केले. कारण आज आमी डान्स इंडिया डान्स ह्या हातू भितर पळयतात कशी भुरगीं कलाकृती करता, कशी बॅलन्सींग करता, पूण हे त्या भुरग्यांनी आज केल्ले आसा आणि तांकां विदाऊट आणि एक गायडन्स कसले साधन सुविधा नसताना, प्लस तांणी आज दाखयले की धनगर नृत्य कितले सुंदर असता. एक आम्ही धालो जो आम्ही इवन आम्ही आमच्या मे असा तातू खेळटा तो शिगमो कितलो कलाकृतीन हे करू शकता, भुरग्यांनी सिंगिंगूय केलें. सो इतले दिसून लास्ट जेन्ना तांची तांचो जो ग्रुपाचो लिडर आसा तो उलयता आसतना ताणें सांगले की आमी हे आमकां दिसले की सगळ्यांक भुरग्यां भितर कला आसा, कला मुखार येवपाक जाय आणि कलेंतल्यान मुखार येता आसतना आमी हे प्रयत्न केलो, पूण आज आमकां आमी कोण एकट्याने सांगले की सध्या ते कुराडे म्हणटा गेलो हॉल खंय मागून थंय प्रॅक्टीस करता तेन्ना देवळांत करता, पूण तेवूय सांगले की ढोल वाजयता ताशे वाजयता, सरावंडींग कोण बरो नासता, कोणा भुरगीं धाकली आसता, सो लोकांक डिस्टर्बन्स जाता, हाजे खातीर आमकां एक जागा जाय, आमकां हे इंस्ट्रुमेंट हाडपा खातीर आमकां मदत जाय. हो पांचवो आसतलो म्हणजे प्रोग्राम ह्या वाठारांनी, म्हणजे आमी हांगा कळमां हांगा गणेश उत्सव तसोच हांगा विजुंद्रे अशे वेगवेगळ्या भागांनी हो प्रोग्राम आमी केल्लो आसा. खूब प्रॉब्लम आमकां फेस करपाक पडटा, म्हणजे आतां आमी प्रॅक्टीस जी आसात श्रीहरी कुराडे तेजी बिल्डींग आसा पळय तेजी परमिशन घेवन आमी करतात, तशेंच हे प्रॉब्लम जो आसात किंवां खंयच्याय देवळांक प्रॅक्टीस करपाक पडटा, एक आमकां हॉल सेपरेट ना आनी कशें आसा जाल्यार बऱ्याक पडटा, कारण ढोल वाजता किंवां घुमटो वाजता तेन्ना आजूबाजू परिसर जो आसा तांकां डिस्टर्ब जातात.
एक्चुअल प्रॉब्लम्स आसा आमकां फेस खूब करचे पडटात, कारण पयलीं आसतली सगळीं स्कुलां वचपी भुरगीं किंवां चडशे भुरगीं जे आसात ते आमची बेकार आसात किंवां स्कुलाक वयतात. सो फायनान्शियल हेल्प जर कोण करपाक शकता किंवां मेळत जाल्यार हे आमची लोककला जी आसा ती फुडें व्हरपाक आमकां बऱ्या पडटली. ज्या भुरग्यांनी पार्टिसिपेशना खातीर भाग घेतलेलो आसा ह्यो खंयच्या नेत्रावळीचोच काय आजूबाजू? नेत्रावळी वाडीचे आसात, काजरेचे थडे आसात, म्हणजे हे जे वाठारा भितरचे कलाकार आसात, म्हणजे कला मोगी आमी म्हणपाक शकता तेंकां. सो अशी सगळे एकटेन जावन हो पंगड जो आसा तो आमी घडयल्लो आसा. सरकारा कडेन किंवां इवन जे पॉलिटिशन आसा, इवन पंचायत आसा, कितें मागणी आसा? मागणी इतलीच की हो आमची जी परंपरा आसा किंवां आमची कला जी आसा ती आपली जतन धरपाचे एक यत्न आसात. सो आमकां सरकारा कडल्यान मदत येयली किंवां मदत जर फायनान्शियल मदत जर येयली जाल्यार आमकां पयला ते ढोल किंवां इंस्ट्रुमेंट जे आसा ते आमकां भाड्याचे हाडपाक पडटा किंवां ड्रेस जर हे मेळत जाल्यार आमकां हो फायनान्शियल हेल्प मेळत जाल्यार आमकां खूब बऱ्या पडटा. सो म्हाका दिसता की आमचो नेत्रावळीचो गांव आमी आदर्श म्हणटा जाल्यार ह्या गोष्टींतल्यान हो आदर्श जावपाक जाय. कित्याक ही कला आसा न्ही ती आज म्हाकाय दिसले की फाल्यां म्हज्याय भुरग्याक तातूंत घालचो, कित्याक म्हज्याय भुरग्याच्या भितर थोडे ना थोडे कलाचे गूण आसा. आनी म्हाका दिसना ते वेस्टर्न शिकोवचे परस म्हाका दिसता ह्या फोकाट जी फुगडी किंवा ज्यो कथालो किंवा समयी न्यूथ किंवा ते धनगर न्यूथ अशा हातूंतल्यान आमची भुरग्यां प्रेरणा घेवपाक जाय. जातूंतल्यान आमची कलाय वाचतली, संस्कृती वाचतली. आनी इवन बरें आज नेत्रावळीच्यान केलें, कित्याक आमी आज ऑर्केस्ट्रा हाडटा, डीजे हाडटा, नाचता वता, पूण अशा हांकां वाव दिवपाक जाय जाणे करून मुखार जी बसता तिवूय भुरगीं आज प्रेरीत जाता. सो म्हजे माननीय आमदारा लागीं इतलेंच मागणी, हांवूय पंचायत सदस्य म्हूण निवडून आयला. म्हाका दिसलें की जरी तर आमी आमच्या प्रयत्नान म्हाका खबर आसा नेत्रावळी भितर जागेचो अभाव आसा, आमचे कडेन सार्वजनीक जमीन खंयच ना, सगळी भाटकाराली जमीन, पूण एक आमचे नेत्रावळीचे भाटकार हे सदांच कलेक वाव दिवपी आसा, कला हाका बरे हाका सदांच मुखार आसा. सो अशें करून एक जर तर आमी जमीन खंय जर तर कमी हातूंत भितर तांची एक्वायर केली, तांकांय ताचो हे दिवन एक ऑडिटोरियम आमकां जाय, ज्या कडेन ह्या भुरग्यांक प्रशिक्षण घेवपाक किंवा तातूंतल्यान आनी मुखार सरपाक आमकां उर्ब मेळटली. सो माननीय आमदारा कडेन म्हजे इतलेंच रिक्वेस्ट की जरी तर जाता जाल्यार हे एक तुमी आमच्या नेत्रावळी हातूंत भितर हाडपाचे प्रयत्न करचे. तशेंच दुसरें सांगपाचो मुद्दो इतलो की आज तुमचें दिपूय प्रज्वलन आसा आनी दिपूय साक्षीदार आसा, पंच म्हणून निवडून आयला, सांगेचे रहिवासी, सांग्या नेत्रावळीचे रहिवासी, नेत्रावळीच्यो सुख सुविधा घेता, नेत्रावळीतूच रावता. सो जे कितें हांव विशय घेता, जे कितें उलयता ते नेत्रावळीच्या वासियां खातीर भल्या खातीरूच उलयता. म्हाका राजकारण करपाचें खंयच येना. आज हांव मंचार बसला जे सुभाष फळदेसायचे आमदार आसा, मंत्री आसा, तांच्या ओपोनंटान हांव आशिल्लें, पूण आज सुद्दां तांचे म्हजे कडेन मागप आनी म्हजे एक आपुलकी आनी आदर आसा. कित्याक आमचे जे कितें चलतालें ते राजकारणीक दृश्ट्या, आमी केन्ना पर्सनल कोणाचेर अटॅक करूं ना. सो एकूच मागता नेत्रावळी रहिवाशां कडेन आमचेर विश्वास दवरा, आमी जे कितें उलयता जे सत्य आसा ते उलयता, तुमचे दीप आसा ते साक्षीदार आसा. आमी जे कितें विशय घेता नेत्रावळीच्या लोकांच्या भल्या खातीरूच घेतल्या आज म्हणल्यार, आनी ताजे स्टडी करूनच घेतल्या. आमी केन्नाय फक्त उलोवपाक जाय पब्लिसिटी करपा खातीर घेवना, आनी जे कितें नेत्रावळीच्या लोकां खातीर बरें आसतलें आनी बरे गोश्टी खातीर आसतले त्या हातूंत राखी नायक किंवा राखी नायकाची फॅमिली सदांच तुमचे बरोबर आसतली, इरिस्पेक्टीव्ह ऑफ पार्टी पॉलिटिक्स आनी सगळे सोडून. कारण आमी रहिवासी नेत्रावळीचे, आमची भुरग्यांय हांगा व्हडली जातली, आमकां सगळ्यांक आज बरे नेत्रावळी जाय, आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर आसा, भुरग्यां खातीर बरें शिक्षण, बरें आरोग्य सुविधा, बरें कलाकृती करपाक हें जाय. सो एकूच मागता की तुमी आमचेर विश्वास दवरा. आनी म्हाका आज हांगा आपोवन दोन उतरां उलोवपाक दिल्ल्या बद्दल युवा मंचाचे, तशेंच सांगलाश जे भुरगे आसा हांगा बरें काम करता, तांचे कडेन हें आसा हें आसता आनी बरें प्रेक्षण केलां, इवन तांच्या दांडिया भितर हांव आशिल्लें, बरें तांचें आयोजन आसता आनी तांचे उर्बा आसता. सो तांकांय ऑल द बेस्ट, मुखारय तुमी अशें काम करात, भुरग्यांक कला हाडपाक मदत करा, तांकां वाव दिया. देव बरें करूं. देव बरें करूं.